हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमोगाचो येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलांक. आतां हो व्हिडिओ केस चालू खंयच्यान थंय स्टार्ट करपा तें कांय समजिकाय मेळना. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की मुगेर व्हिडिओचेर हितून डिस्क्रिप्शनाक मुगे ईमेल एड्रेस दिल्लो आहा, कोणाच्यांनी कॉन्टॅक्ट करपा जाता म्हूण. म्हाका एक भुरग्यान थ्रू ईमेल तो कॉन्टॅक्ट जालो म्हाका. आनीक मोलो गब्रेल आपल्या मोलो व्हेरी इम्पॉर्टंट मॅसेज म्हाका दिवपा जाय मोलो. आनी प्लीज तुगेले कॉन्टॅक्ट नंबर आहले आपल्या शॅर कर मोलो तुगेलो. हांवें शॅर केलो तेका. शॅर कोत्ताच तेणें म्हाका सोमतो व्हिडियो कॉल केलो. आनीक व्हिडियो कॉल केलो आनी सांगो लागलो, चोय आपल्यागे मामी आहा पळय तुगे एकदम फॅन, तुगे व्हिडिओ जायत चोयता आनीक जायते ते लायक जाता तुगे व्हिडिओ. आनीक ते म्हणले तुका उलोवपा सोदिता एकदम गरजे खबर. हांव मातसो चिंत पडलो केसो गरजे खबर केसो आसत काय म्हूण ते येयली. म्हण कितें सांग. ना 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 ती सांगतो म्हणलो म्हाका. आनीक व्हिडिओ कॉल तेणें सोमतो काळांनी आपल्या मामीको दिलो उलोवपाक. आनीक तेगे मामी म्हाका सगली आपल्यागे लायफ हिस्ट्री ती म्हाका सांगो लागली. आनीक हांवें ती बरे भाशेन आयकिली. आनीक ती जेन्ना सांगत आसतना रडोन सांगो लागली. हांवें म्हळें रोणाका कित्याक रडटा. हांव पयलीं म्हळ्ळें तुगे आयकत सगलें हें कोन्न आयकया म्हळें. आनीक ते मागीर समजायली रोण. आनी तेण आपल्यागे सगली सांगिली. आनीक ती आतां तुमचे मुखार हांव तेगे लायफ हिस्ट्री दवरता. आनी तेणें सांगलां आपल्या नांव आनी गांव तसो कांय सांगनाका म्हूण. पूण ही लोकां मुखार दवर कित्याक अशें करून घडों शकता कोणाकय त्या खातीर. हांवें म्हळें बरें हांव दवरता म्हळें. आनीक तेको टायम गेलें. आतां तूं सांगिल्या म्हणजे आतां हें करूंक जायना. म्हाका एडिटींग करूंक पडटा, म्हाका हेजें हें करूंक पडटा, सगळी यूट्यूबाचेर हें करूंक पडटा आनी त्या प्रमाणे तें घालूंक पडटा म्हूण. आतां तेगेली हिस्टोरी तुमचे मुखार दवरता. ती ते 4 कितें भयणी आहले आनीक 2 जाण भाव आहले. आनी ही व्हडली घरांक. आनीक ती दुसरी गांवांक काजोर जाता. आनी काजोर जाता त्या गांवांक तेगे घोवात सगळे 3 जाण भाव आसताय आनीक 2 जाण भयणी आसताय. आनी ती जात पळय तो व्हडलो सगल्यांकच्या. आनी ती काजर जाता त्या टायमार तेगे एज आसता 18. ही आतां खबर उणें 30 वर्सां पयलीं खबर. हांव ही तुमचे मुखार दवरतां आनी तेगे फूल लायफ हिस्ट्री. बरें उमेदीन काजर कोताय, सोयरीकेन कोताय, मोगान न्हू सोयरीकेन काजर जाता ती. आनीक जाल म्हणटरीच घोवा माय बी जायत आंगवण कोताय भुरगीं जाल्या पूण बरें करून. आनीक बरीं आसताय सगलीं. आनीक म्हळ्यार स्टार्टिंगाक ही भुरगीं जावपा जाता आनी एक चेडो जाता स्टार्टिंगाक. आनीक घोव सगळीं कितें कोता तेगे घोवा माय आहा ते सगळीं कितें आहा तितलें घोवा माय सगळीं कोता. म्हणजे घरा हाडपाचें करपाचें. आनी हें 18 वर्सांचें. 18 वर्सां म्हळ्यार सारकें भुरगें. आनी ती घोवा माय सगळें चोयता आख्यांच. आनीक घोव आहा तो कितें कोता पयशे बीश मायको धाडटा. बायलेको कांय ना, माय सगळें कोता.
बायले पयशे बी जाल्यार मांय काडून दिता पयशे, पूण गोव बायलेको दाणा म्हणटकीर ते वाटेन एक मातशें तेका हें जाता, आपल्या गोव जोटान आपल्यागे मांयकोडे दाटा आसले पयशे आनी तेगे मांय काडून आपल्याक दिता, तें एक हट जाता. तो एक पॉयंट जालो. आनीक दुसरे सुवातेर कितें जाता, ते एक तेगे देर म्हणजे घोवा भाव आहाय ते सगळे देर जाले न्हय, देर म्हणटाय न्हू, देरांक गेले सगल्यांगे ते, आनीक ते कपडे धुच्या पडटाय तेंगेले. हो दुसरो पॉयंट जालो. आनीक जेन्ना तेगे चेड पड ल्हान आहा तो दुयेंत बियेंत जालो जायत, आतां ही मुखार हेडयता तेन्ना घोवा येता, झुपूच करून बचक मारता, चेड्याक घेता, दोतरागेर वयता, पूण ते सांगना ही वयता कितें तें आनी कांय सांगप ना, सोमतें दोतरागेर सगळें तें वता. आनी तो तिसरो पॉयंट जाता, तेवूय एक हट जाता. एक आपल्यागे भुरग्या ही ओडून घेवन वता, बाबा सांगप ना कांय ना आपल्या किर्यादा कोंता अशें गायिल्लें बीन तें दिसोता. म्हणटकीर हें सगळें ते काळजां सगळें बाल्ल्या भाशेन भाले मारल्या भाशेन सगळें ते हें जाता. आनी हें सांगता आसतना ती म्हाका रडोन सांगता. पूण हांव ते हें कोत्ता, बुजवण दिता, पूण म्हज्यान कितें करूं जाता. हांवें म्हणलें रोणाका सांग तुगे हिस्टोरी कितें आहा ती सगळी. आनीक तेजे मुखार ती सांगो वयता म्हणजे आनीक घोवागे दोग जाण भयणी आहाय तेंकां कितें म्हणटाय, नळन म्हणटाय मुस्ता, नळंद. व्हडली नळंद आहा तेकूय काजार कोताय, आनी धाकली नळंद आसोता. धाकली नळंद ती आतां कितें कोताय, सगळी त्या टायमार पेज चड लोक जेयता त्या वर्सान, म्हणजे आतां लोगून जेयता आसतलें पेज ती सगळी पेज जेवन जात्रीक तेका लास्टाक दवरताय पेज जेवपाक. आनीक नळंद कितें कोता धाकली, ते पेजीक रान्नीचो गोबोर घाता पेजांक, आनीक कोण आसतना घाता, पूण ही जेवपाक गेले कडेन ती पेजां सगलो पेजी सगलो गोबोर मिक्स आहोता. अशें करून तेका त्रास कोताय. आनी तेका हें सगलें म्हणजे एक भाल मारल्या भशेन सगलें हें तें सोंशिता. घोवाकूय सांगूंक जायना कित्याक घोव भटीचे आसोता. आनीक आपूण घोवा लागून कितें करून सांगतलें तें तेका समजोयना, कित्याक न्हय काजार जाताय आनी आपल्याक एक धाकलो चेडो जालो आहा. अशें करून तेका सगळी त्रास पडटाय. आनी एक खबर सांगत ती म्हाका, तेगे ती धाकली नळंद पळय आहा न्हू, तेंगे घरा मुखार ही एक बायल मातये बुरकुले व्हडले वजे हांगान व्हडले पुंज माथ्याचे घेवन वयता ही, आनी तेगे नळंद ही मुटा ती आसतना आवय हे बुरकुली कितू व्हडले बुरकुली घेवन वयता काय म्हण. तेन्ना ही सगळी बुरकुली गडगड करून सकल पडाय. आनी ती म्हाका सांगता आपल्यागे नळंदी मोठी दोळ एकदम वायट, साय पावरफूल. हांव केदांय नॉक आसलोलो अशें करून दोळ बीळ लागत म्हूण मनशाचो, पूण ती सांगत ते प्रमाणे हांवें ते सांगिल्लें. हांवें म्हळें हांव असो बिलीव करना दोळ लागता हें लागता. ती म्हणली ना बाबा मनशा दोळ एकदम वायट अशें म्हूण ती म्हाका सांगूं लागली. ती म्हणली आपल्यागे नळंदी मल दोळ एकदम वायट तेश म्हणाका तर सगळी ही बुरकुली ते माथ्या वयले सगळे सकल पडले ऑन द स्पॉट. आपूण तेन्ना तिजी बरी आहलो मोठी उबी तेन्नाच. आनी अशें करून मुट्टी आनीक मुट्टी आपल्या घरा जाय ती त्रास कोताली. आपल्या मुट्टे हांव थळबूळ उगास वयना कितें केलो तें, म्हणजे हें मुट्टें आपल्याक हे त्रास आपूण तुका हें सांगोन आपल्या काळजां आहलो ते तुके त्रास म्हाका सांगोन मुट्टी आपल्याक जीव आतां सारको लूड जाला. आनीक जरूर आपल्यागे मोल हो व्हिडियो तूं लोकां मुखार दवर, आपल्यागी मॅसेज लायफ हिस्ट्री
अशें करून मोवाली कोणाकूय दुस्माना लागून जायना जाल्यार पुरो अशें करून मोवाली आपूण ते घरां त्रास काडले आनी आपल्या मुळां आतां तेगेले आतां 3 जाण चेडे आनी 2 जाण चेवळ आहाय बरी व्हड जालीं काजर बिजर जावन ती आतां बरी आहाय मुट्टी आनी आतां आपूण मुट्टी खुशाल आहा पूण मुट्टी आपले ही स्टोरी म्हूण तुका सांगून मोवाली आपल्यागे काळजां आहलो तें आनी लोळजाल मोवाली आनीक दुखांनी रडों लागली हांवें म्हळें रडपा आतां गरज ना आतां तुगे देवान सगलें तुगे दूख आहा तें काडलें आं मनशाक एक एक पाट येता होच जाण अशें करून लोकांक मुगे सांगपा म्हळ्यार कळ्ळें कोण दुसऱ्यागे घरांत तूं चेवडूं तुमगे घरां हाडटाय जाल्यार अशें करून त्रास कोनाकाय आं तें आपल्यागे चेवडा भाशेनी तेकाय त्रातार कोराय ही मुगे मागणी तुमकोळे कोण चेड्या माया आहाय तेंकां हें मुगेलें सांगप आं ते आपल्या चेवडा भाशेनी तेकाय बी तुम त्रातार कोराय आं कित्याक तुमगेलें चेवड दुसऱ्या घरां वयतलें तेज भाशेन केल्यार तुमकां बरें दिसतलें ना न्हू म्हणटरीची संवसार हो 2 दिसांचो आमी हिंगा येयल्याय एक प्रोग्राम घेवन एक आमगे हें काबार जालें आमी गेले अशें तियात्रा भाशेन तियात्र काबार जालो सगळें काबार तेशें कोन्न तेजे भाशेन हो मुगेलो उपकार तुमकोळे सगल्यांक मागोता कोण चेड्या माय आहाय तेंकां आनी चेवडा मायकूय जेन्ना चेड्या आनी मायनी समजों जायें दुसरें चेवडा हाडटें आपल्यागे चेवडा भाशेन आनी चेवडा मायन समजों जायें तो चेडो आपल्यागे चेड्या भाशेन दुसऱ्यागे चेड्यात तो हे भाशेन संवसार बरे भाशेन मोगान चलोवपा जाता जायना न्हू जाता पूण जाण एकल्या कडेन आहा जाण एकलो आपूण बरो आसल्यार दुसरो लागना म्हणटाय आदल्यांगे म्हणणी त्या खातीर जाण एकल्यान आपूण बरो रावपाचें आनीक इतल्यान तुमकां चड देव बरो कर म्हणटा कोण सबस्क्रायब केलें तेंकां आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब कोराय हो मुगे विडियो शेअर कोराय कित्याक सगल्यांक पावोंक जाय ही मॅसेज कित्याक लोक जायत जाण असो घडणी घोटा संवसारांत आमगे बोकून गोंय लागून गोंय चोडो घोटा की चेड्या माय बी हें कोताय म्हणजे सुने हाड म्हणटरी सुने ते कचऱ्या भाशेन कोताय एक सर्वंट अशें केलें सर्वंटा भाशेन तेका त्राता कोताय तेशें करून करूं शकना कित्याक तें तुगेलें चेवणू अशें म्हूण समजोन मोगान रावों जाय इतल्यान ही मुगे विनोती आनीक मुगे हो विडियो संपयता दुसरो विडियो मेळचे थँक्यू